कित्याक हांव अमिता कडेन बरोबर रिक्वेस्ट कित्याक तूं बरोबर बरें हांगा येयलो कित्याक आनी वर्सान वर्स तूं काल्याचो उत्सव जो आसा कित्याक तेन्ना तो हांगा येता देवा पांया फुड्यान कित्याक आनी म्हादवनाथ आनी भावानीचो काल्याचो उत्सव कित्याक आमी हे मोठ्या प्रमाणेन आमगे चलता तेन्ना आमची कॉमिटी देवस्थान कित्याक श्याम गांवकार सुराज गांवकार अश्विन गांवकार अशोक गांवकार हे जे आमचे 4 कॉमिटी आसा कित्याक देवस्थानाचे तशेंच हांगा आमचे देवळाचे सद्याक म्हणलें आहा आनी तेजी उदरगत कित्याक आनी तेजी मुर्ती स्थापना करपाची तो फुडें आमचे जावपाचें आसा तशेंच हांव सगळ्या कडेन एक विनंती मागता की देवा कित्याक मंदिरां कित्याक देवळा लागून कित्याक सगळ्यांनी आपणा डोनेशन म्हणून देवाचे एक चरणा फुड्या सगळ्यांनी हातभार लावचो हे म्हागे एक कळकळीची विनंती सगळ्या कडेन एक आसा कित्याक आमचे जे लोक आसा माधवंताचे कुळाचे सगळे कित्याक आनी दुसरी गजाल एक बरेपैकी जागृत देवस्थान अंबाबाई आनी माधवनाथ कित्याक सगळ्यांक खबर आसा आनी सगळे भक्तगण हांगा पुणेच्यान आमगे स्टार्ट जाता आनी ते सगळे आमचे देवा पांया फुडें येता तशेंच आमचे हांगा सगळ्यांचे आमगे हातभार लायिल्ले आसा सुभाष फळदेसाय हो आमदार आमचो MLA कित्याक ताणें बी आमची सेवा कित्याक आमची देवळाची सेवा ताणें केल्ली आसा मना पासून केल्ली आसा तशेंच दिपक पै हेणें केल्लें आसा संतोष प्रभुदेसाय हेणें केल्लें आसा कित्याक आनी इतर लोकांनी खूब जाणांनी आमगे माधवता चरणा फुड्यार तशें सगळ्यांनी हातभार लायिल्ले आसा कित्याक हांव तशें कळकळीत तेंचे कडेन एक देवा कडेन विनंती करता तांकां सगळ्यांक बरें भशेन सुखी दवर सगळ्यांक आरोग्य दी कित्याक आनी बरें तांकां शांती घरां जावं भुरगीं बरें आरोग्य जावचो कित्याक तेन्ना हांव सगळ्यांक आनी सगळ्या कमिटी माधवन ते सगळे देवस्थानां सगळ्यांचे एक परत एक विनंती करता की देवा फुड्यान जे एक जागृत देवस्थान आनी देवा फुड्यान कसलीच राजकारणाक कसलेच हे करनासतना बरे भशेन तुमी सगळ्यांनी एकमत एक विचारान कित्याक बरे भशेन देवा एक हातभार लावचो हे देवूळ कित्याक भावी देवूळ आसा ते बरे भशेन करचे आमचो सुभाष आमदार कित्याक बरेपैकी तुमकां सपोर्ट करता सगळ्या कमिटी सपोर्ट करता देवस्थानां सपोर्ट करता कित्याक तशेंच कित्याक लोकांक तो हांगा लोकां फुड्यान तो येता तेन्ना सगळ्या कडेन भक्त जाणां कडेन एक विनंती करता आनी तितले आमगे गोंया आख्या गोंयभर आख्या इंडियेभर आमगे देवस्थानां एक आमगे माधवनाथाची एक बरेपैकी हें आसा कित्याक मान आसा आनी एक कुळाचो कित्याक तेन्ना हांव सगळ्यांक हातभार लाय म्हणटा आनी मोठ्या प्रमाणे देवळा देवळा कितें एक भावी देवूळ जावचें अशी एक विनंती म्हाजी आमी सगळ्यांनी कळकळीची विनंती आहा हांव सगळ्या हात जोडून प्रणाम करता कित्याक सगळ्यांक कळकळीची विनंती करता कित्याक तुमी मना पासून कित्याक हातभार लाया कित्याक हेंच्यांनी सगळ्यांनी हातभार लायिल्ले आसा कित्याक तुमचे कडेन एकच विनंती कित्याक इतली हांव तुमचे कडेन मागता मी पळयता की जात्रेच्या निमतान जी गर्दी जाता ह्या वर्साक जी गर्दी आसा लायन रस्त्यार पावल्या आनी जे पब्लीक देवस्थान तुमचे बांदपाचें काम चालू आसा किंवा जे तुमी देणगी खातीर लोकां कडेन मदत मागल्या सो जे म्हादवनाथ म्हणले की लोक पयसल्यान येता आनी देवाचें वार्षिक जेन्ना उत्सव जाता 5 दिसांचो देवळाचें काम जे चालू आसा कितले पर्यंत काबार जातले अशें आमचे देवळाचें काम सद्या आमी आतां तुगेले सद्या जात्रा आसा ताका लागून आमी थोडे दीस एक 10 दीस आमी बंद दवरले आसा आमचे कॉमिटीन कित्याक तेन्ना देवळाचे म्हाका जातीतले फोर्स आमी सद्या तयार आसा आनी लोकांचो हातभर हो मेन म्हणल्यार कित्याक लोकांनी जितलो आमकां जेन्ना सपोर्ट केल्लो आसा कित्याक सद्या मिनिस्टर मागीर आत्माराम नाटकणे कित्याक आत्माराम नाटकण्यान आमकां खूब हेल्प केल्लो आसा आनी आतां तो करतलो बीन हें हांव सामकें म्हणजे सगळ्यांचो हो सपोर्ट आमकां चड मेळ्ळो आसा कित्याक मागीर दिपक पै हो आमगेलो आसा कित्याक तो बी आमकां सगळ्या हातभार लायता कित्याक म्हणजे सगळ्यांक नरेंद्र फळदेसाय बरी हात केली कित्याक ताणें सुरजान बरें नरेंद्र फळदेसाय ताणें आमकां सगळे तिऱ्याचे सगळो बंदोबस्त केलो आसा तर सुभाषान आमकां सगळें लग्न दिल्लें आसा कित्याक आनी एक 12-13 लाखाचो लोकांनी आमकां सुभाषान दिला फळदेसाय हांव ताका मना पासून इच्छा आनी नरेंद्र फळदेसाय देव बरें कर म्हणटा दिपकाचो फळ आनी संतोष कित्याक तो बी आमकां मदत करता हे आमकां संतोष फळदेसाय तो आमकां गॅरंटी पूण आतां सांगपाचें गेल्यार तुवें म्हाका प्रश्न केला बरोबर आसा कित्याक जेन्ना तुवें सांगलें की ह्या वर्सा कित्याक भरपूर गर्दी आसा कित्याक तेन्ना ह्या वर्साक न्हू कित्याक हो माधवनाथ आनी अंबाबाई आसा पळय कित्याक ते
सगळ्या आख्या गोंयभर न्हू आख्या सगळे इंडियेभर सुद्दां लोकांक थोड्या जाणांक खबर आसा की म्हादोनाथ कितें म्हणटात आनी हे जागृत देवस्थान कितें पावरफूल तुका खबर आसा वागरेश्वर वाघ हांगा स्पेशल दोगूय हांगा येता कितें आनी हितून भितर खंयची फटींगपणां हितून भितर येना कितें पण लोकां मनान सा म्हादोनाथ बसलो आसा कितें तेन्ना ही गर्दी हेज्या डबलीन गर्दी जावपाची फुडें जातली ही म्हाका सामकी हें आसा कितें तेन्ना ताका लागून हे तेजे लोकां म्हादोनाथ मना आसा ताका लागून गर्दी आनी लोकांक खबर आसा की हांगा कामां कितें सांगणेची आमी सांगणी करता म्हादोनाथाक सांगून घेता कितें कसली कामां आसा नोकरीचें आसा मागीर आरोग्याचें सगळें पण तेन्ना लोक परत निराश गेले ना हे प्रमाणे लोक हेज्या कामां जाता लोकांनी कितें आनी ताका लागून लोकांक खबर आसा की हे जागृत देवस्थान. ओके कमिटी आमी पळयला की सगळी भुरगेच आसा हें सगळें करता आसतना कशें दिसता मला? पयलीं बरें दिसतालें आज आमकां दिसतालें की आमचें जें देवूळ म्हणलां ते प्रमाणे आमकां हें हँडल करपाक खूब मुश्कीलशें दिसतालें पूण कितें आमकां आमच्या गांवच्या लोकांनी हेल्प केलें आमच्या कमिटीन सगळ्यांनी एकवट रावन गांवच्या लोकांनी आमकां सपोर्ट मेळोन ताका लागून दिसता की आज आमकां जात्रा अशी दिसता कित्याक आज शेनवार येयल्लो आसा ताका लागून भाविकाचे जे कोण भक्तगण आहा ते खुबशे वाडलेले आसा ते जाणा आमी देवळां सुद्दां एक हात घातलो आहा पळय ते आमकां लोकांनी खूब सपोर्ट केल्लो आहा. मेन म्हणटा एक सुभाष फळडे साहेब आमी एक आमचो फावंडेशन स्टोन बसोवपाक काडलेलो तेन्ना आमी चिंतलेलें की आमी हेणेक आमचे लोकांक दिवची म्हणून आमचें मना आशिल्लें पूण तेणी देवा सारकें आमकां सांगलें की लोकांक आतां दिवपाची गरज ना आपूण हे लोकांक फूल जितले लोकांक लागता तितले आपूण देवस्थानाक दितलो देवळाक आनी हें देवूळ आपूण आपल्या भशेन आपूण फुडें व्हरतलो तुमी आपल्याक साथ दिया आपूण तुमकां साथ दितलो आनी आपल्याचें जें कितें कर्तव्य आसा तें आपूण करतलो अशें जर तेणें आमकां सांगलें जाल्यार आमकांय बी बिंदास एक आमकां सपोर्ट मेळटा आनी हे भावीक जे आहा ते आमकां केन्नाच कोण आमी देवा खातीर खंय डोनेशनाक गेल्ले जाल्यार कोणीच आमकां फाट केल्ली ना एक 5 दिवपासून एक 4 दिवन आमकां धाडलेले आसा पूण रिटर्न कोणी आमकां धाडना की आमी आमकां देवा तुमी डोनेशनां कितें आयल्या तुमकां आमी डोनेशन दिवंक शकना अशें म्हणून आमकां कोणीच परती धाडना. सुरवात बरी जाल्ली आसा हय सुरवात सामकी बरी जाल्ली आसा आनी हे कांयशे 2-3 म्हयन्या भितर हे देवूळ जे आमचें आसा पळय न्हू कोणूच म्हणपाक ना की 2-3 म्हयन्यात आमकां कॉन्ट्रॅक्टर बरो मेळ्ळो आसा आनी आमचो आर्किटेक्ट जो आसा पळय तेणें आपल्या जें कितें आसा पळय न्हू पयशांचें तेणें आमकां फ्री जे आपल्या कॉस्ट आहा पळय ते आपल्याक फ्री करून दिल्ले आसा आनी इंजिनियरान आमकां सांगलें आहा तुमी भिवपाची गरज ना आपल्या जे टायमार तुमी उडी मारता त्या टायमार आपूण इन्स्पेक्शन करूंक वयतलो आनी तुमचे आपल्या कांयच एक 4 म्हयन्या अपेक्षा ना अशें आमकां आपल्याक फूल फ्री केल्लें आसा की कित्याक लागून की हे देवाची एक भावार्थ पळोवन देवाचें हें आसा पळय न्हू तें ताका पटलें ना देव कितें करूं शकता सो थँक्यू. ते शेंडले तो हरे मारतले कोण वरतलो हाती धरून पळयतले मागीर इतू घाल जाल्यार उरतले बरोबर तुमकां मेळटले. वर्सां येता तुमी? आयज गर्दीच चड अशी दिसता. ते 4 लोक नासलो फाल्यां सुटी न्ही पूण ताका लागून लोक आयज रस्त्यार पावल्या जाला गिरायक जाता गिरायक जाता चालू आसा न्ही बारीक हो कालच्यान जिलेबी काडटा आसा कालच्यान. कितली वर्सांनी कुरपेची म्हादोनाथ जात्रा तुमी येता? आमी आतां 30 वर्सां येता. 30 वर्सां कितें पयलींचे 30 वर्सां पयलीं आनी आतां मातशें खूब बदल जालो न्ही. नवेपण कित्याक? नवेपण म्हणल्यार तशें व्हडलें आतां चलना पार्किंग बिकींग व्हडले त्रास जायना कित्याक तेंच्यानी प्लेस मातशी मोठी केल्या सगळ्याक देवा लायनी खंय पावल्या सगळ्याची लायनी सगळ्याची पूण फाटल्यान पार्किंग केल्या ती सायडीन फाटल्यान पार्किंग केल्या आतां लोकांक संडेसा मिनटां सगळी सोय केल्या तेणी जाता. हय आतां सगळें लोक व्यवस्थीत सगळें कांय ना पयलीं कितें पयलीं तुका वचपाक मेळनासलें तर पार्किंग मेळनासलें सायडीन आतां ते सायडीन थंय पार्किंग केल्या ही सायडीन हांगा पार्किंग केल्या. तुमी हॅप्पी आसा मरे? आमी हॅप्पी आसा. बिझनेसमॅनाक पयलीं जे खाजी घेवन येतात सगळे चादरकार हे तणेकार सगळे हॅप्पी आहे. हॅप्पी आसा. लोक भरपूर आहा न्ही आयज. जिलेबी काडप आनी हांगा दवरप खपता खुबश्यो आमी पयल्यो की आतांच काडल्यो ना लोक अशें येता तशें आमी काडीत रावता. काडीत रावता जितली खपता तितली काडटा. सो देव बरी करूं.
भुरगं म्हणटा म्हाका ते
काय Hey,